डबल इंजिन हो सेकंड स्टेप एक रोड आमचो हालवाडे जाला मॅडमी काडून देवट कर म्हणटा जेन्ना आमी कितें प्रपोजल घायले ते तुवें सगळे सक्सीड केले आज लोक तुजे बराबर आहा आनी फुडलेय पाटी लोक तुजे बराबर रावतलो हें आमकां वासोसन आहा. दुसरें हांव सांगपाक सोदतां काल ग्रामसभा जाल्ली आनी म्हाका जायते दांड्या वयलो लोक मेळ्ळे. हिंगा एक रोड अंडर ब्रिज तो ब्रिजाक वचून सारको काबार जालो तो म्हाका सांगपाक लागले. सो हांव मुगे एकू मॅसेज दिवपाक सोदतां जे 5 इलेक्ट जाले तेंचें काम रेजोल्युशन दिन मॅडमी को धाडले वो MLA को धाडले तें केश करून कोण घेताय ते आमी पळयलां. आज आख्खो फंड्स तेणें काबार केला सगळो युटिलायज केला. सो हांव सजमतां दुसरो जे बजेट येता तितून जो फंड्स येता तो आख्खे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं काम करतलें जर तूं काम करीत येयलां हांव सदां म्हणटा डबल इंजिन आमगेले कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा आमचो MLA जायतीं काम करीत आहा. काली म्हाका सांगतालो आनीकूय जायते प्रपोजल तो दिवपाक सोदिता तेजे भाशेन हांव मॅडमा कडेन रिक्वेस्ट करता कित्याक हें विलेज डेव्हलपमेंट प्रत्येक 5 येता तेगेलें काम कितें तुमचे मुखार हाडपाचें. तूं भोंवच ना गांवांनी चोवपाक पूण पंचांनी जेन्ना काल म्हाका ते सांगताले तो रोड ब्रिजाक सारको काबार जालो आमी वचपाक जायना. सो हांवें तांकां सांगितलें तुमी पंचायतान रेजोल्युशन दिलें आनी तुमकां धाडे फॉलो मागीर आमी कोताय म्हणून. मिडियाकूय जेन्ना वेलसांची हो एक धाकलो गांव तेजी सोबिताय तुमच्या वदान चड करून पावता तांकां हांव काडचन देवट कर म्हणटा. आनी जेन्ना हे आमगेले पंचांनी सगल्यांनी मेळोन हे मुखार घालून आज आमकां कित्याक हिंगा चलोंक जायना तो सांगतालो आमकां चलोंक जायना पांय हें जाताय पूण आज एक बरी वस्त की दीस इज द क्रिसमस गिफ्ट म्हाका दिसता मॅडमीन आज आमकां वेलसांव लोकांक दिल्लो आहा. सो काडचन सगळ्या मिडियाकूय देवट. आयज आमी वेलसांव गांवांत आसा आनी आयज हो चर्च स्ट्रीट वोड हें वॉर्डान आमी आतां काम स्टार्ट केल्लें आसा. इनॉग्रेट करता आमी रोड हो ZP फंडाचेर आमी हो रेडी केल्लो आसा ताका 6 lakhs एस्टिमेट जाल्लो आसा आनी जायते रोड हांवें घेतलेले आसा आनी इंटरनल रोड ते जायते काबार जाले पिड्यार जाले न्हू ते हांव 1 by 1 घेवन ते सगळे कंप्लीट ZP लेवलाचेर कंप्लीट करूं सोदता. त्या लोकांक जायत्या लोकांक भितरले रोडाचा त्रास जाता भितरले रोड तांकां कोण ते कितली पिड्यार जाले ते हें जायनाय सगळे सोदून काडून म्हणटे भशेन ते हांव ते घेता आनी अशें करून हांव सगळे 1 by 1 करून कंप्लीट करूं सोदता आनी म्हाका जाता ते भशेन करतलें. आनी एक म्हणल्यार सांगपा म्हणल्यार हांव सगळ्यांक हांकां वाड्या गांवच्या लोकांक प्लस सरपंचाक हांकां थँक्यू म्हणून सोदता कित्याक तेंचें कॉपरेशन ना जाल्यार म्हाका म्हज्यान तें काम करूंक जायना. एक रेजोल्युशन जाय पडटा NOC जाय पडटा सगळे ती म्हाका जाता ते भशेन केन्नाय फोन मार तें हाडून दिता. स्पेशली रोकोजी सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक एनी टायम ताका हांव केन्नाय फोन मारता म्हाका सदांच हेल्प करता आनी कितें जाय जाल्यार रोकडो हें करून दिता. सो हांव तुमकां सगळ्यांक लोकांक हिंगा हाडलेलें काळजांतून देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका अशेंच तुमी काम करपाक एक हें दिवचें कित्याक अशें तुमी समज म्हाका हेल्प करी जाल्यार हांवूय मुखार वचून कितें काम करूं शकता. सगळ्यांनी आमी युनिटी रावली जाल्यारूच बरीं कामां जाता. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हाव डू यू लूक एट दिस वर्क्स आनी कितें सांगपाक सोदता? हांव आमगे ZP चड काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. कितें हो एकू रोड न्हू देर आर 2 roads ते आमकां दिता आनी स्पेशली मुगे वॉर्डांक. सो आय एम वेरी ग्रेटफूल शी हॅज बीन डुईंग वंडरफूल वर्क. तेंच न्हू आमगे MP आमगे MLA देखून हातून वाज आमगे वेलसांव जायत हेल्प कोता एंड आय होप देयर वर्क वील बी ब्लेस्ड इन 100-fold. पयलीं हांव आमचे ZP मेंबर बाय मिस्टर पास ताका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमगे आज वेलसांव पाली सोरशी पंचायतांत आज आमकां सरपंचाकूय लागता वत आनी म्हाकाय लागता पाली आनी हें जेन्ना सरपंचान रेजोल्युशन घेवन ZP अंडर रोड करपाक टारींग करपाक रेजोल्युशन घेयलें आनी हें आमचे ZPन रोखडेंच मांडून घेवन एका आज टार घालूंक सुरवात जाता. आनी अशेंच आज आमगेलो सेकंड रोड एक पयलो सोजा म्युनिसिपाक तिंगाय अंडर ZPचेरय तेणी रोड केल्लो आहा आनी आनीकूय मुगे रेजोल्युशन घेवन आनीकूय तेजे मुखार घालपा आहा. हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचो MLA जेन्ना ZP आसलो तेणें चडान चड युटिलायज केल्ले फंड जे ZP हेका कोटा मेळटाय ते तशेंच आज आमचे मेर्सियाना वाज ZP जाला आनी आमचो सर कोतालो तशें कोन्न आज उमेदीन काम कोता आनी तेणें सांगलां जें रेजोल्युशन घेवन तेजे मुखार पावताय तें ताका सोंपेपण मेळटा काम करपाक देखून
आज काळजांतान तेका आनीक पाटी वेलसांव पाली सुरशी पंचायतान हांव त्या काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.